आसा तो मन बसून करपाक जाय आणि ते जर आमी प्रत्येकान केले आसात म्हाका दिसना हे इलेक्शन आमी म्हणजे कमीत कमी 3-3.5 वयर मतांनी तो कितें कोण उलयता ते कितें कोण उलयता की आमी ह्या पक्षांतले आशिल्ले ह्या पक्षाचो आदार आमकां आसा तेन्ना पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षांत जो मनीस वता ताचे फाटल्यान म्हज्या हरकतीन रावता पक्षांत जन्मल्लो मनीस मगो पक्ष जाल्यार मगो पक्षांतूच हाडिल्लो मनीस आज पर्यंत जसो दामू आसा तसो हांव आसा जसो प्रमोद सावंत आसा तसो हांव आसा आनी हे राजकारण जे कोण करता पळय ताका अर्थ ना दुसऱ्या पक्षांत वतलो आनी अमक्यालो आशिर्वाद आपले आसा ताका अर्थ ना हें लक्षात दवरा आज तुमी सगळ्यांनी एकठांय काम करपाचें आसा आमी फुडले 12 दीस बरें काम करूया मतदारसंघात जे युतीचे उमेदवार पळय आसा ते केन्नाच तकली वयर काडूंक शकना आणि हे ध्येय आणि धोरण दवरून जर आमी सगळ्यांनी काम केलें जाल्यार जो कितें पळय गांव गांवां वचून कितें उलयता पळय ते ह्या कानान आयकुपाचें त्या कानान सोडपाचें की जेन्ना आमी घराघरांत वता तेन्ना लोक सरकाराचें काम तशेंच आमचे वडील म्हाजे वडील जे रवी नायक जे तेंचें कार्य हे सगळे लोक आमकां जेन्ना सांगता आज सुद्दां आमी काणकोण एरियेंत भोंवले खंय खंय भोंवता थंय आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेंचें कार्य आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचें कार्य इतले गोंयांत इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जालां इतले लोकांक स्किम्स मेळ्ळा ते लोक आमकां सांगता आनी हातूंतल्यान आमकां दिसून येता की हो जो आमी इलेक्शन आसा बाय इलेक्शन हे भरघोस मतांनी ही आमी लक्षात घेतली जर जायत जाल्यार बाबरी तेश ह्या पयलीं 100% न्ही 200% जिखले हातूंत दुबावूच ना एक म्हणल्यार पयलीं प्रथम कार्यकर्त्यांचो कश्ट कार्यकर्त्यांचे श्रम ते मागीर BJPचे आसूं किंवा MGचे आसूं किंवा रोहितचे दोस्त आसूं हितचिंतक हे सगळे कार्यकर्ते कारण कार्यकर्त्या शिवाय इलेक्शन जावूंक शकना विरोधी पक्षाचे कोण रावल्यात पळय न्ही 1-2 जाण आसता नांव आयकत त्या प्रमाणे तांकां एखादी वोटींग करून ते मागीर 1000 जावं 2000 जावं 5000 जावं आमी विरोधा कडेन कित्याक वचपाक जाय कारण जैतवन जावपाक शक्यताच ना हांव तसो भविश्यवालो न्ही पण राजकारणांतली समीकरणां राजकारणांतले वोटांचे एनालायसीस हे म्हणजे जवळ 40 वर्सां करीत आयिल्लो आसा कार्यकर्तो कार्यरत रावप मुखावेले 12 दीस हे तितलेच महत्वाचे आसा आणि हे कार्य जर आमी उत्कृष्ट नियोजनाच्या माध्यमांतल्यान प्रशासनाच्या माध्यमांतल्यान जर आमी टीम वर्क म्हणून जर केले जाल्यार रितेश बाब नायकाचो विजय हो निश्चितूच आसतलो हो विजय कोणूच करपाक शकना आणि म्हणून हे जेन्ना करता आसतना ट्रान्सपरंट आमी ट्रान्सपरंट वे सिन्सियर वे जे उतर दिता ते उतर घेवप आसता हे त्या पद्धतीन आमी काम केले आणि चुली कडेन जर आमी पावले जाल्यार म्हाका दिसता हे सामकें सहज शक्य आसा 3,500 प्रचंड बहुमत घेवन हे रितेश रवी नायक हाका विधानसभेन धाडटले काम करपाक लागून आयज एका शुभ मुहूर्ताचेर आयज त्या ऑफिसाच्या इनॉग्रेशन जातना हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता व्हरुया हो सगळो वारसो फुडें सुफलाम जर करपाक जाय जाल्यार रितेश रवी नायक हाका आमी निवडून दिवपाक जाय कमळ आमी निवडून दिवपाक जाय सगळ्याच्या घराघरान दारादारान प्रत्येक मनशाक आमी हो एक संकल्प करून फुडें या आणि ह्या हातून भितर आनी एक सुवर्ण योग आसा दुग्ध शर्करा योग म्हणल्यार ह्या मतदारसंघान ही लढत जी आसा ती लढत मोगो आणि भाजपा हांची मेळून जाता आसा युतीन जाता आणि त्या खातीर ही मतांची आघाडी आणि त्याच बरोबर लीड वाडोवपाक तितलेच आपसालकार जाय आसा जाल्यार ते म्हटल्यार हांगासर बशिल्ले मोगोचे सर्वे सर्वा सुदीन ढवळीकर आणि ती लीड ज्या दिसा आमकां 4 तारखेक दिसतली त्या दिसा आमकां सगळ्यांक कळटलें की ह्या युतीच्या भक्कम अशें हातान हात घालून केल्ल्याचें काम ते कितें आसा ते सगळें मेच्या 4 तारखेच्या रिजल्टाचेर कळटलें तीन बाबान उलयल्ल्या की पक्षान भितर एक म्हटल्यार लॉयल्टी आणि निष्ठा आणि दिल्लें उतर सुदीन बाब तसोच मोगून सामको तसोच त्या वेळा पासून आतां पर्यंत आसा खंयच हांगा थंय खंयचे उडक्यो बिडक्यो कांय मारूना आणि हांवूय थंयच आसा हांगाय उडी मारूना थंय उडी मारूना कांयच करूना पण निश्ठेन ह्या पक्षा खातीर आमी जे फुडें केल्ले आसा आज दोन्ही पक्ष एकठांय जाल्ले आसा जितली जबाबदारी म्हजी आसा
तितली जबाबदारी भाजपा कार्यकर्त्यांची आसा, तितली जबाबदारी बाब सुदीन ढवळीकरय बी ना. The voice for Koy.